गवरान बाय प्रोफेशन एक फायन आर्ट, आणि फायन आर्ट ज्यांना किती कला सादर करतात ती सदांच परफेक्ट असतात. आता आम्ही तुम्ही पळयता जो देखावा जो त्यांनी केला तो ॲक्च्युली हो देखावा ॲक्च्युली मोठमोठे जे मंडळं असतात त्या मंडळांक सोपता. आणि लहान आपल्या घराकडे जर बरो देखावा जर केला जाल्यार मोठे एक मंडळांनी जर तो जर सादर जर केलो जाल्यार ह्याच्याने बरं दिसतलो. इथे बरं दिसलं की प्रत्येक जे गोष्ट त्यांनी हांग दाखयले आता ते परफेक्ट असतात. जशी ती आमची पहिली जी आमची देवळं जी आशिल्ली ती देवळां आम्ही जे पळयतात चड करून पिक्चरां जर पळयतात ते अशीच आमकां दिसतात. तो एक पुरेपूर उभेऊब हांगा देखाव केल्लो आसा. आनीक आमी बीन खंय तरी ल्हानशें खंय तरी घरा कडेन डेकोरेशन करतात आनी म्हाका दिसता की गौरांग हे पद्दतीन आमकां आपल्या घरान तो देखाव करता. हो तेणें एक मोठे मंडळांनी मंडळ जें आसता थंय करचो. आनीक म्हाजी इच्छा आसा की मोठमोठे जीं गोंयांत मंडळां जीं आसात जेणे करून म्हणल्यार आमी सांगे म्हूण संगमपूर म्हूण केपी म्हूण अशी मंडळां जर तेंकां ती कला जर सादर केली जाल्यार चड लोकांक पळोवंक मेळटलें. आनी हांव मागतां की फुडले जे येणारे जे वर्स आसा ते वर्सा जर तुमची अशी जर ऑफर जर आयली जाल्यार ती तुमी ऑफर तूं फाटी दवरूं नाका. आनी आपली जी कला जी आपले तुज्या ज्या हांगा इतली जी कला आसा आमी पळयता फाटी पांच स वर्स पळयतात की खूब कला तुमी दाखयल्ली आसा ती कला फुडें वचपाक जाय आनी आमकां खास करून गोंयकाराचें नांव फुडें पावपाक जाय. तुका जर अशें जर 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 तर ऑपॉर्च्युनिटी आयली मिन्स जर मंडळान जर तूं जर आपयलें जाल्यार ती तुवें घेवची आनी आपली कला करची. आयज आमी आमच्या गौरांग बाबागेर आयिल्ले आसात. तेंचो 9 दिसांचो गणपती आयज लास्ट दिसा. एक मुद्दम जावन उमेद जाता आमच्या ह्या भागाक आमचे म्हाका दिसता आमच्या गोंयभर दिसता म्हाका आमकां एक सदांच वर्सान वर्स एक उत्सुकता आसता की गौरांग बाबाचो गणपती जे डेकोरेशन आनी ते देखावो तो करता तो कसो जातलो आनी तेज्या मनांतल्यान एक संकल्पना येवन आमकां कशी एक तरेन वेगळी पळोवपाक मेळटली. आनी म्हाका दिसता वर्सान कितलीशींच वर्सां आमी सगळीं जाणां त्या आतुरतायेन आसतात की वर्सान वर्स तेजो गणपतीचो देखावो पळोवपाक लागून. आनी ह्या वर्साचो देखावो आमी जो पळयिल्लो आसा गौरांग बाबान आपले एक संकल्पनेंतल्यान एक आयज देखावो आमकां हांगा केल्लो आसा तो एक अत्यंत प्रशंसा करपाचो इतलो म्हाका दिसता गोंयभराच्या सगळे लोक जे आसात मॅक्झिमम गोंयचे लोक आज येवन इतले दीस जाले हांगा येवन मुद्दम जावन ते देखाव पळयतात आनी खऱ्यांनी प्रशंसा करपाची आनी ते गौरांग बाबाचे आनी तेंच्या सगळ्या फॅमिलीचे तेंकां हांव सगळ्यांक शुभेच्छाय दिता. आनीक एक मानता की गौरांग बाबाचे जे हातांतल्यान जे आयज प्रदर्शन जाता आनी गौरांग बाबाच्या हातांतल्यान जे कितें देखाव जाता ते म्हाका दिसता अशे हांगा लागीं तरी गोंयाक आनीक सगळे वाठारांत खंय पळोवपाक गेल्यार इतले सुंदर देखावो कोणें केल्लो आसतलो. आनीक हांव तेंकां सगळ्यांक लोकांक गणेश चतुर्थीच्या शुभेच्छा दिता आनी तेंकांय फॅमिलीकूय शुभेच्छा दिता आनी मागता की आमकां दरेक वर्साक अशे विविध देखाव्याक पळोवपाक मेळटले. आनीक गौरांगाच्या हातीन गोंयभर आमच्या म्हाका दिसता ह्या वाठाराच्या आमच्या सगळ्याच्या गौरांगाच्या हातीन आनी तेंच्या संकल्पनेंतल्या आमच्या सगळ्याचे ह्या वाठाराचे नांव सगळे वयर सरतले अशी हांव मानता. आनीक सगळ्यांक हांव परत एकदा शुभेच्छा दिता. हो जो तुमी म्हाज्या फाटल्यान डॅको पळयता तो कम्प्लीट डॅको इको फ्रेंडली आनी हो सगळो डॅको आमच्या सगळे फॅमिलीन मेळोन केला. आनी हो डेकोरेशन करपाक म्हाका एक अराउंड 22 दीस केल्या. ही मुर्ती कित्याक म्हणून हांवें मुर्ती घरा कडेन केल्या. विचार कसो येयलो? हो विचार म्हणल्यार म्हाजो ऑलरेडी प्लॅन आसलो न्हू की जंगल घेवन कितें करतलो म्हणून. मागीर रिसंटली हांव हंपी गेल्लो कर्नाटका. सो थंय हांवें अशे टॅम्पल रुइन्स पळयले आनी व्हडलेली देवळां. सो हांवें इमेजीन केलें की कसली देवळां जर गोंयान आसलेली जाल्यार ती कशी उरता. सो थंयच्यान अशें चिंतून येयलें हांव. ऑलमोस्ट कितलो अशें खर्च जालो तुका तुका? खर्च म्हणल्यार अराउंड 15 अबाव गेलो म्हाका खर्च. आनी पयली केन्ना केल्ले बीन अशें? हय एवरी इयर आसता. हय आतां एक 5 वर्सां जाली इको फ्रेंडली. तशें एवरी इयर डिफरंट डिफरंट मटिरियल आनी डिफरंट डिफरंट थीम आसता. लास्ट इयर हांवें गुरूची थीम केल्लो. गणपती केल्लो जो बूक आसता फाटल्यान ब्लॅक बोर्ड शंकर पार्वती. आनी एवरी इयर कितले दीस आसता गणपती? लास्ट इयर आमचो 9 दीस आसलो. तेजे पयली 2 वर्सां 7 दीस असो आमी डेकोरेशन डिपेंड आसता आमकां. लोक येता पळोवपाक? लोक एवरी इयर वर्सान लोक वाडता. अंदू जाल्यार खुबूच लोक जालो चड. आनी हांव लोकां कडेन मागता तुमच्या चॅनला वयल्यान की तुमी येवन आय लास्ट दीस येवन दर्शन घेवचे.